So as of today, Shriram village was not at all included. Fears were unfounded, and therefore the charges are baseless. Therefore, there is no question of including Shriram village. Now this settles the first village panchayat. Now we go to the second village panchayat of Azosi Mandur. आता आजोसी मांदुरात सरपंच बाब अजित बकाल हाणे सारखे प्रेजेंटेशन दिल्लें आहा. खंयच्यो जमनी प्रायवेट जमनी आहा, खंयच्यो जमनी कोमुंदरीच्यो आहा, तातूंत थोड्यो आमचे कॅज्यू ऑर्चर्ड्स आहा, तो एक आफ्रामेंत ती गरजेचो आहा आनी आमकां ही गांव प्रोटेक्ट केल्लो जाय. आनी दे बेस्ड their whole representation based on certain facts. Third village panchayat is Bati and Ganchi. हांगा तांचो सरपंच आहा फ्रांसीस डिसोजा. तोय बी सारको क्लियर कट आपल्यो सारके सर्वे नंबर्स सगळे घेवन आयिल्लो आहा. कुडका बांबोळेकूय ग्रेटर पिडियेंतल्यान काडचे म्हूण मागणी. आनी गोंयांत कितें बरें आसा तें आमी करपाक तुज्या सांगाताक आमचोय म्हजो तेंको आसा, आमच्या लोकांचोय तुका तेंको आसतलो. आनी फुडली ही कुडका बांबोली ही पंचायत आसा, फुडले मिटिंगेक हेजेर डिस्कशन येतलें. तेजेरूय ही आमची एरिया काडपाक जी लोकांक नाका रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा ही काडपाक कडेन मागता आनी हांव सजमतां ह्योय तूं काडून ती दितलो. आनीक फावट म्हज्या सांगाच्या सगळे मतदारसंघाच्या लोकांच्या नांवान तुका थँक्यू म्हणटा. आनी बाब फिलीप नेरेकूय तुवें म्हाका आमकां सपोर्ट केलो तेकाय सांगलें हे एरिया तूं काड आनी तुवें आयज प्रॉमीस केला प्रेसाक तुवें सांगलो ही एरिया तूं काडून दिता. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस.